नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज INS मांडवी हांगा नेव्हल फॉर कॉलेजीच्या इमारतीचें उक्तावण केलें. मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान इलेक्ट्रॉनिक मतदान यंत्रां आनी व्हीव्हीपॅट प्रशिक्षण आनी जागृताय मोहीम सुरू केल्या. पंचायत चलो अभियाना खाला पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी केपें वाठाराक भेट दिली. सिटीज 2.0 चॅलेंज ह्या उपक्रमांत पयल्या 18 जैतिवंतां मदीं पणजी शाराचो आस्पाव. आतां पुराय खबरो. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हांणी आयज INS मांडवी वेरें हांगा नेव्हल फॉर कॉलेजीच्या नवीन प्रशासकीय आनी प्रशिक्षण इमारतीचें उक्तावण केलें. नेव्हल फॉर कॉलेजीच्या आधुनीक वस्तूचें चोला अशें नामकरण करून प्राचीन भारतांतल्या चोला राजघराण्याच्या पराक्रमी सागरी साम्राज्याक आदरांजली ओपल्या. आपल्या उलोवपांत रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग हांणी जागतीक दर्जाच्यो अत्याधुनीक प्रशिक्षण सुविधा निर्माण केल्ले खातीर नौदळाची तोखणाय केली आनी अशा सुविधांक लागून संवसारांतल्या सागरी सामर्थ्या मदीं भारताची तांक वाडिल्ल्याचें सांगलें. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, नौदळ प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार, मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल आनी हेर अधिकारी कार्यावळीक हजर आशिल्ले. राजनाथ सिंग हांणी चोला भवन हे नौदळाच्या आकांक्षेचें प्रतीक आनी भारताच्या सागरी विकासाचो वारसो आशिल्ल्याचें सांगलें. गुलामगिरीच्या मानसिकतेंतल्यान भायर सरपाच्या आनी आमच्या समृद्ध इतिहासीक वारशाचो अभिमान दिसपी भारताच्या नव्या मानसिकतेचें हें प्रतीक आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खालच्या केंद्र सरकारान सागरी सीमा मजबूत करपाचेर भर दिल्लो आसा. हिंद महासागर वाठारांत आमच्या दुस्मानांच्यो वाडिल्ल्यो हालचाली आनी ह्या क्षेत्राचें वेवसायीक म्हत्व लक्षांत घेवन ह्या क्षेत्रांतल्या धोक्याच्या शक्यतायेचें पुनर्मुल्यांकन करून त्या प्रमाण आपले लश्करी संसाधन वाडोवप आनी धोरणात्मक गजालींचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा अशें तांणी म्हळें. ह्या वेळार राजनाथ सिंग हांणी कारवार हांगाच्या नौदळ तळाच्या 2 धक्क्याचें व्हर्च्युअल पद्दतीन उक्तावण केलें. ह्या धक्क्यांचेर 2 विमानवाहू जहाज आनी एक लँडींग शीप बर्थींग करपाची सुविधा आसा. रक्षा मंत्री हांणी भारत देश आपल्या दर्या शेजारी वांगडा आर्थीक आनी सुरक्षा सहकार्य मजबूत करपा खातीर वचनबद्ध आशिल्ल्याचें सांगून दर्या क्षेत्रांतल्यान जावपी तस्करी आनी हेर कारवाय आडावपाक भारतीय नौदळ शेजारच्या देशांकूय मजत करता अशें म्हळें. दर्या वाठारांतली सुरक्षा वातावरण बळकट करून चांचेगिरी आनी तस्करी आड कडक कारवाय करून भारतीय नौदळान संवसारीक पांवड्यार आपली तांक सिद्ध केल्ल्या खातीर तांणी नौदळाची तोखणाय केली. नौदळ प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार हांणी येवकाराच्या भाशणांत सागरी क्षेत्रांतल्या सुरक्षा आव्हानांची म्हायती दितना अशा आव्हानांक फुडो करपा खातीर उच्च आनी आधुनीक लश्करी शिक्षणाची गरज उक्तायली आनी नवीन प्रशिक्षण सुविधा ही गरज पूर्ण करपाक शकतली अशें म्हळें. केंद्र सरकारचे येवजण्यो लोकांमेरेन पावच्यो आनी लोकांकडेन सुचोवणी घेवन फुडलें संकल्पपत्र तयार करचें ह्या खातीर सुरू केल्ल्या विकसीत भारत संकल्पपत्र रथाक आयज राय हांगा येवकार दिलो. ह्या वेळार उलयतना कुडतरी हांगाच्यो कार्यकर्ती डॉ स्नेहा भागवत हांणी 2047 मेरेन विकसीत भारताचें सपन साकार करपा खातीर लोकांच्यो सुचोवण्यो जाणून घेवपाचो हो यत्न आसा ताका लोकांनी तेंको दिवचो अशी मागणी केली. लोकांनी आपल्यो सुचोवण्यो रथाचे पेटयेंत घालच्यो अशी मागणी तांणी केली. फातोर्डा मतदारसंघाच्या वॉर्ड 5 आनी वॉर्ड 7 ह्या 2 प्रभागांत 30 लाख रुपयांच्या उदरगतीच्या कामाक सुरवात जाल्या. मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकीं ह्या कामाचें उक्तावण जालें. वॉर्ड 5ची नगरसेविका श्वेता लोटलीकार आनी वॉर्ड 7ची नगरसेविका मिलाग्रीन गोम्स हांच्या दोनूय वॉर्डांनी ही कामां सुरू जाल्यात. वॉर्ड नंबर 7त 15 लाख रुपया खर्चून सोबितीकरणाचें काम हातांत घेतलां तर वॉर्ड नंबर 5त गटारां बांदपाचें काम हातांत घेतलां अशी माहिती तांणी दिली. ही दोन्ही कामां दरेकी 15 लाख रुपया खर्चून पुराय करतले अशें कामत हांणी सांगलें. ह्या वेळार नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, नगरसेवक कामिल बारेटो, रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष मनोहर बोरकार आनी नगरपालिका अभियंते, अधिकारी आनी थळावे नागरीक हजर आशिल्ले. मुख्य वेंचणूक अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान येवपी लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर इलेक्ट्रॉनिक मतदान यंत्रां म्हळ्यार EVM आनी वोटर व्हेरिफायेबल पेपर ऑडिट ट्रेल सिस्टम व्हीव्हीपॅट प्रशिक्षण आनी जागृताय मोहीम सुरू केल्या. मुख्य वेंचणूक अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान सगळ्या 40 विधानसभा मतदारसंघात जिल्लोधिकारी आनी मामलेदार कार्यालयांत तशेंच वेगवेगळ्या भौशीक थळां आनी शिक्षणीक संस्थांनी प्रशिक्षण आनी जागृताय मोहिमेक सुरवात केल्या. मतदान यंत्राविशीं मतदारांचो आत्मविश्वास वाडोवप, वेंचणूक प्रक्रियेंतली पारदर्शकता वाडोवप आनी येता त्या लोकसभा वेंचणुकेंत मतदारांक सक्रीयपणान वांटो घेवपाक उर्बा दिवप हो ह्या मोहिमेचो उद्देश आसा. मतदारांक EVM आनी व्हीव्हीपॅट मशीन वापराविशीं मार्गदर्शन करतात तशेंच प्रात्यक्षिकां करूनय दाखयतात. EVM आनी व्हीव्हीपॅट प्रात्यक्षीक मोहीम 1 जानेवारी 2024 सुरू जाल्या आनी ती येता त्या लोकसभा वेंचणूक जाहीर जाय मेरेन चलतली. पंचायत चलो अभियाना खाला पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी आयज केप्याक भेट दिली आनी लोकांची गाराणी आयकली. केपेच्या नगरपालिका सभाघरांत मंत्री खंवटे हांकां पालिका अध्यक्ष सुचिता शिरवळकर हांणी येवकार दिलो. मंथन नायक हांणी फुलांतुरो भेटयलो. ह्या वेळार तांणी पंचायत फंड वांटपा खाला फंडाचें वांटप केलें आनी सरकारी सेवांच्या मुद्द्यांचेर चर्चा केली.
बसके आदी मंत्री रोहन खंवटे हांणी नगरपालिकेच्या भौसाक दिवपी सेवांचो नियाळ घेतलो. उदका विशींच्यो समस्या आनी विजेच्या प्रस्ना विशीं मंत्र्यां मुखार लोकांनी समस्या मांडल्यो. ताचेर बेगोबेग उपाय काडपाचे निर्देश मंत्र्यांनी अधिकाऱ्यांक दिले. केपेंची पर्यटन दिश्ट्या उदरगत करपा विशींचो मुद्दो बसकेंत आयलो. मंत्र्यांनी ह्या विशींच्या सुचोवण्यांचेर सकारात्मकतेन पळयतलो अशें उतर दिलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. विद्यार्थी दशेंतल्यान नागरिकत्वाचें शिक्षण मेळत जाल्यार आमचे भुरगे जापसालदार नागरीक जावंक पावतले अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी म्हळां. देश अपनाये सहयोग प्रतिष्ठानान काल पणजेंत घडोवन हाडिल्ल्या इनामां भेटवण सुवाळ्यात ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. देशप्रेमाचे संस्कार जाल्ले विद्यार्थीच मुखार सक्षम आनी जापसालदार नागरीक घडटात अशें तांणी म्हळें. देश अपनाये सहयोग प्रतिष्ठान राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी नागरिकत्वाच्या कर्तव्या विशीं जागृतायेची कार्यावळ राबयता. आपल्या हक्का वांगडाच गरज ती कर्तव्यां निभावपाक सगळ्यांनी सादूर रावपा विशीं गोंयभरांतल्या शाळांनी विद्यार्थ्यांक ही संस्था प्रशिक्षीत करता. समग्र शिक्षा अभियानाचे राज्य प्रकल्प संचालक डॉ. शंभू घाडी आनी देश अपनाये सहयोग प्रतिष्ठानाचे संचालक निखिल म्हात्रे ह्या कार्यावळीक हजर आशिल्ले. कोयर वेवस्थापना खातीरचो सिटीज 2.0 चॅलेंज हे नाविन्यपूर्ण आनी शाश्वत नागरी विकासाक चालना दिवपी राष्ट्रीय उपक्रमांत 100 स्मार्ट शारां मदीं आघाडीच्या 18 जैतिवंतां मदीं पणजी स्मार्ट सिटीची निवड जाल्या. इमेजिन पणजी स्मार्ट सिटी विकास लिमिटेडान हे विशीं दिल्ल्या प्रसिद्धी पत्रकांत म्हळां की भारत सरकाराचे गृहनिर्माण आनी शारी वेव्हार मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी नोव्हेंबर 2023 सिटीज 2.0 चॅलेंज हो उपक्रम जाहीर केल्लो. ही संकल्पना घरनिर्माण आनी शारी वेव्हार मंत्रालयान हेर कांय एजन्सीच्या आदारान निर्माण केल्ली. ह्या संकल्पने प्रमाण जैतिवंत थारिल्ल्या शारांक म्हत्वपूर्ण आर्थीक आनी तांत्रीक मजत दितले. पणजीची स्मार्ट सिटी 2.0च्या जैतिवंत वळेरेंत आस्पाव जाल्ल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खालच्या पर्यावरणीय जीवनमान उपक्रमांतल्यान प्रेरणा मेळ्ळी. आमची पणजी स्वच्छ पणजी समृद्ध पणजी करपाक नियोजनबद्ध काम करप आनी हे जैत पणजीच्या नागरीक केंद्रीत आनी कोयर वेवस्थापनाच्या विकेंद्रीत मॉडेलाक उर्बा दिवपी आसा. इमेजिन पणजी स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेडचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी संजीत रॉड्रिग्स, समीउद्दीन शेख आनी सिद्धांत वेर्णेकार, सचिन अंबे आनी अलिशा साहू हांणी ह्या मॉडेलाचेर काम केलां. ह्या जैता बद्दल आमकां खूब अभिमान आसा. हें येस आमच्या पुराय टिमीचें आनी हेरांच्या अथक परिश्रमाचें मोल आसा आनी तातूंत नागरिकांचें सहकार्य आसा अशें संजीत रॉड्रिग्स उलयले. दिवचलच्या नागरी पुरवठो कार्यालयाचेर स्थलांतर दिवचलच्या बाजारपेठेंतल्या बाजार संकुलांत जालें. ह्या सुवाळ्याक नागरी पुरवठो मंत्री रवी नायक मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले. तांचे वांगडा दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, दिवचलचे नगराध्यक्ष कुंदन फळारी, खात्याचे संचालक जयंत तारी हजर आशिल्ले. सांस्कृतीक दायज सांबाळपाच्या हेतान बोरयेच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालय, ग्रंथालय आनी म्हायती विज्ञान विभागान NDLI क्लब आनी रिडर्स क्लबाच्या सहकार्यान पोरण्या काळांतली रांदपाची झलक ही कार्यावळ घडोवन हाडली. व्यक्तीक आदल्या परंपरे कडेन जोडपी अद्वितीय आनी याद उरपी अणभव तयार करपाचो यत्न करपी ह्या संस्थेन हालींच कॉलेजीच्या आवारांत कॉलेजीच्या कर्मचाऱ्यां खातीर आनी विद्यार्थ्यां खातीर एक आगळीच आनी यादस्ती कार्यावळ घडोवन हाडली. सर्तकांक आनी सोयऱ्याक उक्ताडार उज्याचेर रांदपाचो अणभव मेळ्ळो आनी आदल्यो यादी परतून हाडपी लांकडाच्या पद्दती वरवीं रांदप, पारंपारीक रांदपाच्या तंत्रांचें आकर्शण आनी आदली पद्दत परत हाडप, रांदपाचें मुखेल माध्यम म्हणून लाकूड वापरप आनी मातयेच्या आयदनांत वा हेर प्रकारच्या धातूंत निरोगी जेवणाच्या फायद्या विशीं जागृताय करप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आशिल्लो. तशेंच फुडले पिळगेक जलद आनी फ्रिजांतल्या जेवणा पासून पयस दवरपाचो सल्लो दिवप हो मुखेल हेतू आशिल्लो. निवृत्त शिक्षक आनी पाककलेची तज्ञ नीलम नागवेकार हांणी विद्यार्थी, मास्टर शेफ आनी कर्मचारी मास्टर शेफ जाहीर करून पद्दत, सृजनशीलता आनी रुचीचेर आदारून जेवणाचें मुल्यांकन केलें. प्राचार्य डॉ. शेखर सावंत हांणी रानन पेटोवन पाकयात्रा सुरू केली. हे वेळार उलयतना डॉ. सावंत हांणी आमच्या दिसपट्टे आहारांत सैमीक आनी थळाव्या स्रोतांतल्यान मेळपी घटकांचो आस्पाव करपाचेर भर दिलो. मिनानाथ उपाध्याय हांणी सांगलें की हो उपक्रम फक्त आनंददायक पाककलेचो अणभव म्हणूनच न्हय तर निरोगी आनी ताजें जेवण रांदपाच्या शैलीचें म्हत्व आनी फास्ट फूड आनी ग्लिम्स ऑफ कुकिंग ऑन द वुड्स हे सारकिल्ल्या कार्यावळी विशीं जागृताय निर्माण करपाक शिक्षणीक माची म्हणूनय काम करतले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज INS मांडवी वेऱ्या हांगा नेवल वॉर कॉलेजीच्या इमारतीचें उक्तावण केलें. मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान इलेक्ट्रॉनिक मतदान यंत्रां आनी व्हीव्हीपॅट प्रशिक्षण आनी जागृताय मोहीम केल्या सुरू. पंचायत चलो अभियाना खाला पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांची केपें वाठाराक भेट. सिटीज 2.0 चॅलेंज ह्या उपक्रमांत पयल्या 18 जैतिवंतां मदीं पणजी शाराचो आस्पाव. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.